फादर फाल्यां साताचें पुरसांव हिंगा गोवा वेला आसतलें तेज्या बाबतींत आमकां सांगूंक शकता फादर? हय पळय हें आमचें सांताचें पुरसांव म्हणटाले सारकें युनीक प्रोसेशन ऑफ सेंट्स. आदीं म्हणटाले दोनूच स्वाते जाता ते रोमांक आनी गोंयां. आतां रोमांक जायना पूण आमचे इगोर्जेन आजून पर्यंत जाता. आतां हे सांताच्या पुरसांवाची हिस्ट्री खूब लांब आसा. स्टार्टेड इन 1617 आनी तें स्टार्ट जालें पिलार. तेन्ना पिलार पाद्री आसूंक ना, थंय फ्रांसिस्कन पाद्री आसले आनी हे फ्रांसिस्कन पाद्री आसा तांणी हें पुरसांव सुरू केलें. आनी हें पुरसांव सुरू जावपाचें कारण म्हणल्यार तांचे लागीं एक द वेल ऑफ वेरोनिका आसा. ही वेल ऑफ वेरोनिका घेवन ते आमचे स्टेशन्स ऑफ द क्रॉस खुर्साची वाट जाता तेन्ना वेल ऑफ वेरोनिका आनी स्टेशन्स ऑफ द क्रॉस हें घेवन तांणी तें पुरसांव सुरू केलें इन 1617. पूण मागीर तो शेकडो काबार जाता म्हणल्यार तेणी सुमार 65 सांतांचें पुरसांव केलें. 65 सेंट्स. दॅट्स हाव द प्रोसेशन ऑफ सेंट्स बिगॅन. 65 सेंट्स जाले. मागीर हें अशें चलत रावलें. पूण मागीर आमी जाणा बाय 1835 पुर्तुगालाची राणी आहली तिणें सगळे रिलिजियस पाद्री जे आहले गोंयांत तांकां सगल्यांक धांवडायले. सो सगळे रिलिजियस पाद्री, रिलिजियस म्हणल्यार फ्रांसिस्कन जावं, जेजुईट जावं, कार्मेलीत जावं, तांकां सगल्यांक धांवडायले. तांकां कोणाकूच रावंक दिलें ना. म्हणटूच तेन्ना तें पुरसांव बंद जालें. ते उपरांत मागीर पुरसांव नव्यान सुरू जालें. नव्यान सुरू जालें इन 1868 जेन्ना आमची इगोर्ज आतां सद्याक आसा ती सेंट एंड्रू चर्च. ही इगोर्जीन पयलीं आमची इगोर्ज जाल्ली पिलार आहा थिंगा, थंयसर सकलूच एक इगोर्ज जाल्ली थिंगा शिंतरी आहा, आजून पर्यंत रुइन्स आहा थिंगा. पूण ही इगोर्ज मागीर 1868 सुरू जाली तेन्ना आमचे फ्रांसिस्कन थर्ड ऑर्डर म्हण आहा. इट्स एन ऑर्डर ऑफ द लेटी. फ्रांसिस्कन ते पूण ते पाद्री आनी माद्री न्हय, ते लौकीक मनीस. तांणी जें कितें पिलार उरलेलें तें सगळें हे इगोर्जेन हाडलें. आनी एक कार्मेलीत पाद्री आहलो थंयसर फादर आनुन्सियासांव म्हणून, ताच्या आदारान तेणी सगळें कितें मुर्ती आहलेल्यो त्यो ते सांताचे सगळें हिंगा इगोर्जेन हाडलें आमचे. आनी तेन्ना 25 सांत घेवन हें पुरसांव नव्यान सुरू जालें इन 1868. आतां तेन्ना सावन हें पुरसांव चालू आहा. तें पुरसांव चालूच आहा. पूण आतां आमी ताका आनी थोडे सांत वाडयल्या. आतां आमचे 31 सांतांचें पुरसांव जाता. आनी हें पुरसांव सदांच प्राचीन काळाच्या पांचवो आयतार सोमार जालो सोमारा दीस जाता. म्हणटच आयज प्राचीन काळाचो पांचवो आयतार, 5th संडे ऑफ लेंट. द 5th मंडे ऑफ लेंट इज द प्रोसेशन ऑफ सेंट्स. फादर तयारी कशी आहा सद्याक आतां? ह्या सांतांची तयारी न्हू ही खूब लांब तयारी. आमी कोरेजमाचो काळ कोमेस जालो म्हणटच ती तयारी सुरू जाता. कित्याक ते सांत आमी एका रुमान दवरता पयले ते वाटेन. पूण ते सगळे सांत मागीर पोत्तून घडोवंक पडटा, पोत्तून तांकां न्हेसोवंक पडटा, पोत्तून तेच्यो सगल्यो वस्तू आहा त्यो घालूंक पडटा. आनी हेका लागून 1 म्हयनो मायज हे सगळे सांत तयार करूंक आमकां वेता. आनी हें काम करता जायते जाणां आहा. म्हणल्यार थॉमस आनी ताची फामील आनी मागीर दुसरे आहा ते कोण कोण येवन असो आदार दिता. पूण चडसो आदार तेच करतात, ते न्हेसयतात. बिकॉज ते जाणा खंयचो सांताक खंयची क्रॉ लागतली, खंयचे ड्रेस आसा तेजे. म्हणटच ही एक लांबदीक तयारी ही सांत बांदपाची. ते भायर मागीर आमची ओत्मीक तयारी आहा. म्हणटच आमी कोरेजमाच्या पयल्या सुमारांतान आमी लोकांक परगटूंक लावता. हें आमचें पुरसांव आहा तें आमी उगडास करूंक जाय. हें पिराचिताचें पुरसांव. तेणी 1617 वर्सा तेणी सुरू केलें तें एज पेनिटेन्शियल प्रोसेशन. आनी इट इज स्टील अ पेनिटेन्शियल प्रोसेशन. इट कंटिन्यूज टू बी अ पेनिटेन्शियल प्रोसेशन. पूण आतां कितें जालां, जायतीं वर्सां गेल्या आनी आतां दुसऱ्यो वस्तू जाता ते एक फेस्त कशें दिसता. बट इट इज नेवर अ फीस्ट. द प्रोसेशन ऑफ सेंट्स इन गोवा वेल्या इज नॉट अ फीस्ट. इट इज अ पेनिटेन्शियल प्रोसेशन. तें आमचें पिराचिताचें
पुरसांव ताका लागून आमी आमचो थीम पासून दवरला आमी चुकल्या सायबा आमची काकूट कर वी हॅव सिन्ड लॉर्ड हॅव मर्सी ऑन अस. फादर जेन्ना ही तुमची हें जाता सांताच्या पुरसांव जाता जेन्ना तुमकां जाय तो आदर जाय पडटा आसतलो तर इगोर्जेच्या भायर आनी कोण तुमकां आदर दिता लोकल पंचायत वो लोकल MLA गव्हर्मेंट. आमकां जायती परमिशन्स जाय पडटा कित्याक तें पुरसांव हिंगा जाता मागीर रस्त्यार वयता म्हणटच ती सगळीं परमिशनां आमी घेवची पडटा सगल्या डिपार्टमेंटांतल्यान आनी ती परमिशन्स आमी एप्लाय करता आनी ते आमकां दिता ते व्हडल्यान. ते भायर आमकां आमचे विलेज पंचायत आहा ते आमकां रस्त्याची सफाई करूंक कित्याक हे पुरसांव लांब हिंगासान पयस येता ते वाटेनसान आनी ती आख्खी वाट साफ करपाक जाय ते वाटेर लायटी घालपाक जाय मागीर आनी दुसरे वस्तू हे करूंक आमकां पंचायत आदार दिता आनी आमकां दुसऱ्या गांवच्या लोकांचो भरपूर आदार मेळटा हे करूंक. फादर आतां केन्ना सुरवात जाता तेजी म्हणजे टायमींग कितें ताजो. फाल्यां आमचें पुरसांव पयलें मीस आसता हें मीस सुरू जातलें 4:30 वरांचेर आनीक मिसार शर्मा आसता सदांचे भाशेन मीस आमचें आनी मीस जालें म्हणटूच मागीर आमी सांताचें पुरसांव चालू करता अशें आसता. तर हे वर्सा वर्स फादर हे लोक वाडत वयता वो तितलोच कहो नॉर्मल जितलो येता पळय तितलोच येता पळय आतां आमचे भावार्थी खरें म्हणल्यार आमचे गांवचे गोवा वेलेचे जायते लोक परदेसान आहा आमचे सरभोंवतेचे ही गोवा वेले डिनरी म्हणटा ती हितूंतलो चडसो लोक भायर गेल्लो आहा जावं लंडन जावं दुसऱ्या गांवांनी जायतो लोक गेल्लो आहा. आदीं खूब लोक आसतालो आनी आतांय आहा म्हणटा हे म्हजे पादवीकार कसो हें म्हजें पयलें वर्स म्हणटून म्हज्यान तुका एक्झॅक्टली सांगूंक जावचें ना आदीं लोक चड जातालो वा आतां लोक चड जाता. फाल्यां पयलें म्हणटच घडये म्हज्यान सांगूंक जाय कित्याक हांव हिंगा 2008-2009 आहलो हें पुरसांव जालां तेन्ना हांव तेन्ना जाणा खूब लोक व्हडली लोकांची उरपवंच ती आनी लोक भावार्थान येता आनी लोक भावार्थान आपणाक कितें तरी देवा लागीं मागता आनी सांतांक आपल्या पासो विनोद करून मागतात तें मातशें. क्रिस्तांवाच्या भायर फादर हिंगा दुसऱ्या धर्माचें कितें कित्याक गेल्या वर्सा हांव हिंगा येयलो तेन्ना दुसऱ्या धर्माचे येता. हय हिंगा आमी आदीं पळयलां आनी आतां वर्सांच्या वर्सा आमी पळयता दुसऱ्या धर्माचे जायते लोक येता कित्याक आमी गोंयकार पयलीं सावन आनी आमचे गोंयचें एक अस्तित्व म्हणल्यार आमी सदांच इन हार्मनी रावलेले आहा आमचे मदें दीस हार्मनी इज ऑलवेज देर एंड इट एक्झिस्ट ओके. ताका लागून ते जायत्या लोकांक भावार्था आहा क्रिस्ती धर्माचेर वो सांताचेर जायते लोक फॉर एग्जाम्पल सांत आंतोन आहा सांत आंतोनीच्या बेश्ट्या पासून मिसाक आमी नोयनाक वयता तेन्ना 4-5 जाण क्रिस्तांवूय ते आसताच आनी ते दिसपट्टे म्हणजे सुमानाच्या सुमानाक ते दिश्टी पडटा. तेच भाशेन हिंगाय हे सांताचें पुरसांव जाता आसतना जायतो लोकांक भावार्थ आहा म्हणटच दुसऱ्या धर्माचो लोक हिंगा येता आनी दुसरो लोक आपणाक देवा लागीं कितें तरी मागता तांकां घडये मेळटा आसतलें म्हणून लोक येता. स्पेशल इन्विटेशन अदर चर्च फादर्सांक बीन तुमी दिल्लें आहा स्पेशल इन्विटेशन दुसऱ्या पाद्रींक होय आतां आमी आमचे सगळे डिनरी पाद्री आहा तांकां आमी सगल्यांक आपयल्या प्लस आमी आमचे फ्रेंड्स आहा वो कोण भायर आहा तांकां आमी फोन करून सांगता आमचे पुरसांव आहा तुमी येवंक जाता म्हणून. आनीक म्हाका दिसता आमच्या गांवांत लोक आपले सोयऱ्यांक आपयता कित्याक हें व्हडलें ओकाजां आमच्या गांवांत सो तेजी सोयरीं आहा जाल्यार येता ते भाशेन सगल्यांक आमंत्रण आमी पावयता. थँक्यू.